सुरुवातेक आमी गायन करूया. नंबर A3, पेज नंबर 2. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्यानो, आयज पवित्र सभा निरपराधी बालकां रोग साक्षी हांची परब करता. आयज आमी हे मिसान मांडो घेता आसतना देवाचो संदेश आमच्या जिवितांत आमी ओळखून घेवंक, मानून घेवंक, हे मिसाच्या भेटेंतल्यान आमची आवडी आनी हुस्क्या सगळी भावना आमी देवाक उबारतना खरीत भाशेन सगळ्या भुरग्यांक आमी लक्षांत घेवया. आनी मिसाच्या भेटेंतल्यान आमकां जोन एकल्याक आशिर्वाद मागतना खरीत भाशेन हो देवाचो आशिर्वाद आयज भुरग्यांक मागुया. असले मन घेवन ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक आमी एकवटले तेन्ना आमचें जिवीत हे वेळार आल्तारार घालुया. देवाक दिनवासतना ह्या दिसा खातीर, आमच्या जिविता खातीर, भुरग्यांच्या देण्या खातीर जिवितांत आमी चुकल्या म्हूण ओळखून घेवया. हांव पातखी सोडपोतवेदार देवा आनी तुमकां बाबा बोड्यादो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबडो अपराध. हे पासत घेवन सदांच आंकवार मारी सगल्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा बोड्यादो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोड पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सगळीं बरोबर म्हणुया. मोहिमा देवाक उंचर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गींच्या राया, सोड पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करताव, आमी तुका दिन वाचताव. तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणताव. सौम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सौम्या देवा, देवाचे शेले, तूं संसाराचे पाप खाताय
आमची काकलूत खोर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे ऐकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. पितुच्यांदो, ह्या वेळार आमचे इंतेसांव, आमची आवडी आनी भावना देवाक उबारतना मागुया आमच्या भुरग्यां बाळांक पासत. मागुया जायतीं जाणां आपल्या कुटुंबांत भुरग्याक आशेतात, तांचोय उगडास करुया. वाडदीस समोर उमतात, लग्नाचो दीस पाळटात, तांचोय उगडास करुया आमी. स्वर्गींच्या बापा, आयच्या दिसाक निरपराधी बाळकांनी रोगसाक्षी जावन आपले जिबेन न्हय पूण मर्नान तुजी वाखाणणी केली. आमी जिबेन उच्चारता तो भावार्थ जिविताचे चालीन परगटूंक आमकां कृपा दी. ही आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवंत सुवाचे पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो, आमी आयकलां आनी तुमकां आमी परगट करता तो जेजूचो संदेश हो. देव म्हणल्यार उजवाड आनी ताचे सवें कसलोच कालोख ना. कालोखांत आमी चलता आसतना देवाच्या एकचारांत आमी आसां म्हूण आमी जागले जाल्यार सगळें आमचें जिवीत फटकिरें. कित्याक स्वता प्रमाणे आमी जियेना, पूण जसो देव उजवाडांत आसा तशी आमी उजवाडांत चलता जाल्यार एकामेकाच्या एकचारांत आमी आसां. आनी ताच्या पुता जेजूचें रगत सगळ्या पातकांतली आमकां शुद्ध निर्मळ करता. आमकां पातक ना अशें आमी म्हणलें जाल्यार आमी आमकांच फटयतात आनी आमचें सवें आनीक सोत ना. पूण आमची पातकां आमी उलकून घेता जाल्यार देव आमची पातकां बक्षिता आनी सगळ्या खोटेपणांतली आमकां नितोल करता. कित्याक तो विस्वाशी आनी प्रमाणीक. आमी कधीच पातक करूंक ना अशें आमी म्हणलें जाल्यार आमी ताका फटकिरो करता आनी ताचें उतर आमचें सवें ना जाता. म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनो, तुमी पातक करचें न्हय म्हूण हांव तें तुमकां बरयतां. पूण कोणूय पातकान पडलो जाल्यार बापा मुखार आमचे खातीर विनोदी करतलो आमकां एकलो शारुती आसा, तो प्रमाणीक जेजू क्रिस्त. तो एकलोच आमची पातकां नाटक करता ती बोली, आमचीच न्ही बगर आख्ख्या संवसाराची. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. शिकारेकाराच्या फासांतले सोण्या बोरी आमी सुटून गेल्या. शिकारेकाराच्या फासांतली सोण्या बोरी आमी सुटून गेल्या. तांचो राग आमचेर पेटून तो आमकां जिवीत गिळटले आसले.
शिकारेकाराच्या फासांतली सोण्यावरी आमी सुटोन गेल्या. आमी उदकांत बुडून मोरतोली आसल्या, उदकांचो लोट आमकां ओडून व्हरतलो आसलो. तांची भिरांकुलारां आमकां गिळ्ळ्या बोगोर रावची नासली. शिकारेकाराच्या फासांतली सोण्यावरी आमी सुटोन गेल्या. ताणे फास तोडून उडयलो आनी आमी सुटून मेकळी जाल्या. जाणे रोचला स्वर्ग आनी संवसार, त्याच सर्वेस्पराच्या नांवान आमचो आदार. शिकारेकाराच्या फासांतली सोण्यावरी आमी सुटोन गेल्या. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. आमी तुका वाखाणटाव देवा, तूं सर्वेस्पर म्हूण आमी ओळखून घेता. रक्त साक्षांचो निर्मळ पोरजोळीत जोमो तुका वाखाणटा सर्वेस्परा. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. ते उदेंतीचे विद्वान परत वचना फुडें जुजेक स्वप्नांत दिश्टी पडून एका देवदूतान म्हणलें, उठ, बाळकाक आनी ताची आवय घे आनी इजिप्ताक पळून वच, आनी हांव सांगी पर्यान थंय राव. तर हेरोद बाळकाक ना करूंक ताची सोद करची आसा. जुजे उठलो आनी बाळकाक आनी ताची आवय घेवन तेच राती इजिप्ताक पळून गेलो आनी हेरोद मोरोसोर थंय रावलो. इजिप्ताक थावन म्हज्या पुताक हांवें आपोवन हाडलो अशें स्वर्गेस्परान प्रवाद्या उदेशी सांगलोलें उतर पाडचे खातीर हें घडलें. विद्वानांनी आपणाक फटयलो म्हूण पळोवन हेरोद एकदम रागाबरीत जालो आनी आपले मनीस धाडून बेतलेमांत आनी सभोवती आसलोल्या गांवांनी विद्वानां कडेन विचारून घेतलोल्या काळाच्या हिशोबा प्रमाणे 2 वर्सांच्या व उणे पिरायेच्या बाळकांक मारून उडयले. तेन्ना जेरमियास प्रवाद्या उदेशी अशें सांगलोलें तें खरें जालें. रामा गांवांत एक साद आयकूंक आयलो. मोठे रोडणे आनी विलाप. राखेल आपल्या भुरग्यांक रडटाली आनी ती नांच जाली म्हूण बुजवण घेनासली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे आनी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्यानो, जायते जाणांक टीव्हीचेर सिरियल पळोवपाची कडेक आवड आसा. टीव्हीचेर आमी सिरियल
ओ आनी दुसरी कितें पळयता हांव तेन्ना तातूंत एडवर्टायजमेंटूय येतात आनी सिरियल मुवीज वो एडवर्टायजमेंट आदी आनी आतां पळयलें जाल्यार जायतो फरक आसा जायते भशेन उदरगत जाल्ली आसा हातूंतली एक आमी म्हणून जाता एक डेव्हलपमेंट वो जे फुडें पावलां तें म्हणल्यार बाबा बुड्यादो सिरियलांत एडवर्टायजमेंटान भुरगीं दिसती पडटात आदी नासलें चडशें कोण सिरियलां बी पळयता जाल्यार खबर आसतली भुरगीं चडशीं सिरियलांत आतां तेमी भुरगीं घातलेलीं आहात एडवर्टायजमेंटूय येतात हातूंतूय भुरगीं दिसतात आनी आमी जाणो भुरग्यांची आवड सगल्यांक आनी भुरग्यां वरवीं भुरग्यांचेंच मन न्हय पूण भुरग्यां वरवीं भुरग्यांचें मन तशेंच वाडलेल्यांचें मन एके भशेन घुल करता आनी हें सिरियल घोडेक अदीक पळोवंक दिसता फाल्यां कितें जातलें काय तेच भाशेन एडवर्टायजमेंट भुरग्यां वरवीं फकत भुरग्यांचेंच मन न्हय वाडलेल्यांचेय मनाचेर बाबा भुरग्यां परिणाम येता ट्रायंग टू कन्विन्स आनी अशे भशेन हें भुरग्यांचेर लक्ष घालता आसतना शेकडे आदीं बाबा बुड्यादो कितें घडलें तेन्ना जेजू जल्मलो तें आयचो सेवादोर सांगता 2 वर्साचे पिरायेचे सुपुली बाळ ओ उणे पिरायेची हेरोदीन रागाबुरीत जावन ताणें जीव काडलो शुभ वर्तमानांत परगट जाला आनी बाबा बुड्यादो शेकडे आदीं ह्या भुरग्यां सोबें कितें घडलें हें सिरियल न्हय शेकडे आदीं हे भुरग्यां सोबें 2 वर्साचे पिराये उणे पिरायेचे हे भुरग्यां सोबें कितें घडलें निरपराधी बाळकांचो जीव काडलो हो एडवर्टायजमेंट न्हय हें सत आनी हें सत आयज आमी हे मिसाचे पेटेंतल्यान एक परब कशी आमी बाबा बुड्यादो समोर उमता आनी टीव्हीचेर बाबा बुड्यादो सिरियल ओ एडवर्टायजमेंट भुरग्यांक घालून एके भाशेन आमच्या मनाचेर आमी ते परिणाम घालूंक सोदतात ट्रायंग टू कन्विन्स अस आयज जेन्ना पवित्र सभा निरपराधी बाळकांची ही परब करता तेन्ना रोगसाक्षी ती आयज ही परब शूड कन्विन्स अस ही परब जावन जायते एके भाशेन आमकां एक उर्बा एक नेट आमी ज्या ह्या 2 वर्साच्या पिरायेर आनी उण्या वर्साच्या पिरायेच्या भुरग्यांनी जेजू बाळका जेजू खातीर कितें केलें जाल्यार ही परब आयज म्हाका सांगूंक जाय की हांवूय जेजू खातीर कितें करतलो कितें करतलें पयले वाचपांत आमी गेले जाल्यार बाबा बुड्यादो जेजूचें रगत सगळ्या पातकांतली आमकां शुद्ध निर्मळ करता हें जाणा आमी वसोक्त आमी पातकी आमी पूण जेजूच्या रगता वरवीं ही आमची पातकां धुवन वेतात आमी वसोक्त आसान ती आमकां गोठाय मेळटा ल्हान आसतना ह्याही बाळकांनी सुपुल्ल्या बाळांनी रगत वारयलें कितें तरी केलें ल्हानूच आसतना आयज बाबा बुड्यादो आमी ल्हान ना पूण आमी वाडल्यो ल्हान आसात भुरगीं आहात दुबावना भुरगीं आहात वाडलेलीं आहात आयज मिसान माटो घेता आसतना मागुया बोड आनी करपा जेजू मासा रगताचे त्याच रगताचे की आमी आमचे जण एकल्याचे परिस्थिती प्रमाणे आमी कितें तरी करूंक आनी हें करूंक बाबा बुड्यादो दुसरी एक वस्त गरजेची म्हणल्यार नियाळाक दुसरो मुद्दो आमी पळयता ह्या दिसांनी आमकां आयकूंक येता जुजे स्वप्नांक दिश्टी पडलो देवदूत ताचे लागीं उलयलो देवदूत कितें सांगता ते प्रमाणे तो आपले मारयेक घेवन आनी बाळकाक घेवन तो हे वाटेन गेलो ते वाटेन गेलो हो गांव सोडलो दुसऱ्या गांवांत गेलो बाबा बुड्यादो हाजो संदेश कितें हाजो संदेश हें
जुजे मारेन आपल्या बाळका जेजूक घेऊन फुडें एक एक पावल मारता आसतना देवाचे येवजणे प्रमाणे आपलें जिवीत तांणी देवाक उक्तें दवरलें आनी देव कितें शिडकायता त्या प्रमाणे तांणी एक एक पावल मारलें कितें करचें कितें ना करचें. आयच्याय काळार बाबा भोंवड्यांनो आमी जेजू खातीर कितें तरी करूंक सोदता ह्या निरपराधी बाळकां भाशेन जाल्यार आमी आमचें जिवीत देवाक पवित्र आत्म्यांक जो कितें सुचयता कितें शिडकायता ताका कान दिवन आमी करची गरज आसा. तर आयज आमी कितें भाशेन भुरग्यां खातीर कुटुंबांत जीं भुरगीं आसात तांचे खातीर देवाक दिनवासतना तांचें जिवीत देवाक उबारतना तांचे देवाचो आशिर्वाद मागतना जे कुटुंबांनी भुरगीं आशेतात तांचे खातीर आमी मागतना हे जोडे खातीर मागुया सगळ्यां पासत. कित्याक जेजू खातीर कितें करूंक आमची सगळ्यांची ही जबाबदारी. ही मिसाची भेट जावं दी जेजूचें मांस आनी रगत जेजू आल्तारार येतलो जावं दी आमकां बोडलांनी आदार. गायन करुया नंबर C38 पेज 44. Tukac Bapa Sor Moche Dita Tuka Hekale Tukac Vomta Sor Moche Tujeste Korkashele Moche Hatge Moche Painge Srikakor Autakoshe Tu samoi mo Orgot koru Shukavor Sogyan vivu Tu kats bapa Sohor moche Ditan tu kahekane Tukac volta sohor moche तुझेच देखोर खाशेले. म्हज्या भोयण्या भावांनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोड पदवेदार देवा बापाक मानतात तसलें जा म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा रोगतान आपणाक साक्षी दिवंक जेजून निरपराधी बाळकांक विंचून काडली ह्या सोडवणेच्या बलिदानांत आमी तुका भेटयता त्या तुज्या पुताच्या रोगतान आमचेय अपराध दोन काड म्हूण आमी नम्रतायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोड पदवेदारान सासणाच्या देवा सोर काळयान सोडताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजो अनोद शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यान्यांच्या किरकोळ दड्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटू वचूं आमची ही काळजां देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोर दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Pavitr, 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 dal paranzo sorvespor tu, sorgani sansar barlia tuja voi bava, un sorgi tu ca
soy soy, un sorgi tu ca soy soy. Sorves por cena vi yetata ca soy. Un sorgi tu ca soy soy, un sorgi tu ca soy soy. बापा खरोच तूं पवित्रतून सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेत घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेत घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्यान सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी समेत मनशां पासत तें बारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावरताचो गूट आमी परगतुया. सोम्या जेजू आमी आमी ओंडो खाताव आनी हे कालसींतलें पियेताव, तितले पावटी तूं वैभवा येसोर आमी तुजें मरण परगटाव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करताव आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समोर पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शोधलेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर दिसतालोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगल्या यादनेकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणांचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयण्यांची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुजे तिचो पोती, भाग्यवन धर्मदुतां, भाग्यवन जुजेवास आनी सोरकाणी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी सगळीं बरोबर दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिताव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां थाळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येणयाक आमी बरवंशान वंतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवो चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांच घाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi,
miserere nobis, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटाती हे शेळेच्या जेवणाका पयल्यान तितली आमी सुभागी सोम्या तोबे म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली जेजूक आमच्या काळजांनी घेवंक वेतना गायन करुया नंबर W4 पेज 263. धाकटुल्या भुरग्यांक मोजेशी येवंदी सर्गीच्या राजान असल्या हांगूच जागो धाकटुले भुरगे तुमी नाजाशा सर्गीच्या राजान तुमकां नासुवा सर्गीचे राज आमचे देवाच्या भुरग्याचे सर्गीचे राज आमचे देवाच्या भुरग्याचे सर्गीचे राज आमचे देवाच्या भुरग्याचे सर्गीचे राज आमचे देवाच्या भुरग्याचे.
प्रार्थुया. भोव मोगाड बापा, आजून ओळखूंक येनासलेल्या बाळकांक रोगतान जेजूक साक्षी दिवंक तुवें फावो केले आनी ताच्या जल्माच्या समयार रोग साक्षांचो मुकुट जोडून विचित्र मांडावळीन तुवें तांकां पावयली. तांची परब समोर उबून तुका आमी दिनवासतांव आनी ह्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं आमच्या सोडवणदाराच्या जिविताचे बर्थेन आमकां सुबाव वांटो दी म्हूण मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सोर्बेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोडपोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. त्या सुपुल्ल्या बाळकां भाशेन पवित्र आत्मो सुचयतात ते प्रमाणे आमी जेजू खातीर कितें करूंक वचात आनी परत यात. जेजूच्या मोगान आनी खुशालकायेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार गायन करुया. नंबर H4, page 108. Conre palog solmola Devdutta tansuloila Conre palog solmola Devdutta tansuloila Beliak wotong formaila Zohichak nawla vismita Beliak wotong formaila Zohichak nawla vismita Balok goli goliato Bahalok razar-razarco Durbolan viksupurlo Gohorwang gotian zolmolo Konre palok zolmola Devdutta tansuloila Konre palok zolmola Devdutta tansuloila